Like, subscribe, and get notified. Savitri Pandu Naik, affectionately known as Ai, from Katlamol, Netravali in Sangem, has devoted more than 45 years of her life to serving as a midwife and assisting women during childbirth. At the age of 40, she enrolled in a short 10-day government training program at the Sangem Health Center. What began as a small step of curiosity turned into a lifelong mission, one that helped bring countless children into the world. कसले शिक्षण घेतले जाल्यार खंय तरी ते व्यर्थ वचना आणि जेंका शिक्षण घेवपाची इच्छा आसा तेणी अवश्य घेवचे जेणे तेंका मुखार गेले म्हणटकीर हे शिक्षणाचे फळ अवश्य मेळटा आणि हेच एग्जांपल सेट केल्ले आसा कटलामळ नेत्रावळी भागाची सावित्री नायक हिणे हिका 85 वर्सां आणि 40 वर्सांचे हिणे वजीन म्हणून काम करपाक सुरवात केल्ली आणि आता 45 वर्सां तिची लायफाची आसा तिणे वजीण म्हणून बाळणपण करपा खातीर आपले दिल्ले आसात आणि लाखांनी बाळणपणां केल्ली आसात आणि जेन्ना तिका ती म्हणटा की जेन्ना तिका इच्छा जाली सरकारान सांगले की तुम कोणाक शिकपाक जाय जाल्यार तुम्ही येयात म्हणजे जेन्ना ती खंय तरी इच्छा आसा म्हणून ती गेली शिकली 10 दीस ट्रेनिंग घेतली आणि ते 10 दीस खंय तरी 45 वर्सां खंय तरी कन्वर्ट जाले आणि 45 वर्सां तिणी सेवा दिली आणि कठीण डिलिव्हरी ज्यो आसात गांवांनी ज्यो जाताल्यो जेन्ना अँब्युलन्स आसनासलेली दोतोरय आसनासलेले त्या टायमार वजीन म्हणून ती पावताली लोकांक आणि ती डिलिव्हरी करताली आणि लोकांकय खंय तरी तिचेर विश्वास आसलेलो आणि ती येयली शिवाय खंय तरी डिलिव्हरी जायनासलेल्यो. माझे नाव सावित्री. म्हाका लोक आईच म्हणटात सावित्री म्हणटा कोण म्हणनात आनी म्हाका चड लोक आपोवन व्हरप आनी म्हाज्या कडच्यान तो बाळपण करून गेली बाकी कोण नाका म्हण नाका म्हाका हाडा सगळो आनी हांवूच तें करी आनी पांयान जाल्यार भुरगें सुद्दां केलां. कितले वर्स तुका आतां कितले वर्स तुका आता वर्ष कोणाचा चेड्याक पडले आसता पयलीं कोण जावपा जाय आसली म्हाका कोण जावपा नाका रे पयलीं पूण मागीर ते इली मागीर तकले येयले हें अशें केल्यार बरें म्हणून गव्हर्मेंटान हें तर काडलें न्हू बाळंतपणाक शिकपा येया म्हण आमी गेली म्हण आमी शिकली आनी आतां करूंक लागली. शिकपाक कठीण लागलें तुका मागीर शिकपाक कठीण लागलें. शिकपाक कठीण कांय ना बशीर वचपाचें बशीर येवपाचें तशें न्हू ते शिकयता ते बाळणपण तें शिकयताले ते कठीण लागताले शिकपाक काय इजी आसलें ना भायर बी शिकयपाचें एक पाठ येयलो ना तो पाठ आमकां दाखयता फुडें येवन अशें तरेन करपाचें तशें तरेन करपाचें आनी कितें करपाचें मागीर ते आमी शिकली म्हणटा आमी कितें 10 दीस गेली हांगा शिकपाक आनी शिकून मागीर हांगा येवन मागीर आमी लोकांक करूंक लागली. With hundreds of successful deliveries, there has not been a single case where there were complications in delivering the child. No matter what the situation was, I somehow made sure that the childbirth is done successfully. लाखान म्हाज्या भुरगीं म्हाज्या हातीन पूण हेका पूण वायट जावं ना तरे जाली तकलेन जावपाची पांयान जावपाची आनी खंय जाली हात पसून भायर सरना आनी तशें जालां ताका निवळ केल्यात पूण मरो ना एकय सगळीं सारकी जाल्यात आनी आई तांकां हांव जाय हाडली हॉस्पिटलांत व्हरपा जावं आनी कितें करपा जावं तेणी म्हाका कितें सांगलें तुज्या हेका जायना
पात करपाक खूब त्रास जाता जिवाक. कितें बरें समजना. आमकां बरें थंय येवन सांग्यार बी कोण सांगो आमी वचना कोणाक धाडी ते पार्टी कडेन रावो जाय न्हू. मागीर ते वचोन मागीर ते मागीर गाडी दी आनी गाडये भरून मागीर व्हरो बरोबर हांव बी वयताले. अशें करून खूब केले पाट. एक आनी 2 लाखांनी गेले सामके. पूण ताका हांवूच जाय हाडले. तुमच्या वांगडा कोणी आसतालो असो बराबर आमच्यान कोण ना. आमीच वयताली घेवन. कोण कोण वयताले? फक्त तेजे एक पात तेजे कोण तेजे घोव जावं बायल जावं माय जावं अशें कोण वच. तशें सामकी एकले धाडना हाडली. तुमकां अशें भंय दिसनासलो डिलिव्हरी बी करता तेन्ना? अशें भंय दिसनासलो डिलिव्हरी बी करता? ना तसो भंय म्हणटो ना. भंय ते शिकोवपूच ना. भंय ते करूं पाव काय हांव ताजे भंय तर कोताय ना. Over the decades, Ai became a trusted and respected name across Netravali and nearby villages. It was said that no delivery took place without her presence. Often performing 3 to 4 deliveries in a single day, she worked tirelessly despite poor transportation and limited medical facilities. Villagers fondly remember her as the doctor for pregnant women, even though she was never formally qualified. सांग्यार शिकले आनी मागीर म्हाका लोक व्हरोंक लागलो. आमी बाळंतपण करूंक लागले आनी म्हाका लोक आईच म्हण सावित्री म्हणून कोण म्हणना हाडलो. आई हाडली बगर आमी जायना. आमकां आईच पयली जाय करपाक. आमी पांयां बियान जाल्ली भुरगीं पसून आमी काडलां आनी आमी केलां सगळें बाळंतपण अशें हे तरेन केलां. आतां फक्त जायना जाल्यार कितें तुगेले आनी कितें चड कितें जाल्यार पळय आमी सांग्यार व्हरो. आमकां गाडी दिली तेणी. आमी वचपाचें सांग्यार सांगपाचें आमी आतां गाडी दी आमी गाडये भरून मागीर व्हरो तांकां आमी. अशें तरेन हांवें खूब केलां. सांग्यार आमी बशीन वयतालीं. बशीन वचून मागीर तांकां थंय सांगतालीं आमगे अमको पार्ट जालो आहा आनी म्हाज्यान जायना तुमी गाडी धाडची म्हणून. आनी ते मागीर गाडी धाडटाले आनी गाडयेचे मागीर पार्टाक घालून मागीर आमी थंय सांग्यार व्हरो. आमी थंय बाळंत करी आनी मागीर ऑपरेशन कितें करपा जाल्यार मागीर तें थंय करी. म्हाका तें आमकां मागीर ती वळख सांगो कितें दोतोराक तुमी तिका पोत मारपाक शिकयलें नाका म्हणून. म्हाका त्या गांवांत कळना हाडलें तें म्हाका तेणें दाखोवना हाडलें पोत मारपाचें. पोत मारपाक मागीर तें आमी मागीर बेश्टें हें करी तांकां गाया कितें तेल वखद कितें करून मागीर तें बरें करी. हय इतलें आमी इतलें आमी हांवें केलां. खूब हिरये भुरग्यां मेदूं जायना म्हाज्यान तें कितें लाखांनी. आतां जाल्यार फाल्यां सांगा फाल्यां जाल्यार एकटेन गेल्यार 3 कडेन म्हाका आपोवन व्हरो. हो बांद केलो त्या बांदार त्या बांदार केलो तेज फुड्यान गेली. अशें तरेन हांवें बांदार केल्या. पूण म्हाकाच जाय रे हांवूच जालें लोकांक. इतली आई आमची बरी पार्ट करता म्हणून. दोतोर सिस्टर पसून त्रास करता म्हणून पूण ही आई आमकां त्रास करना म्हाका. आनी खरें हांव करना हाडलें नुस्तें टायमाचेरूच. आनी ते सिस्टर कितें करी तुका तें लज करून सांगता ते हात घालून सामकें तांकां हें करी त्रास करी म्हणून आमकां आईच जाय म्हणून म्हाका ती. गेला तूं कशें काय म्हणलें तूं पयलीं हांव उच करप असो कोळशे सामके आनी ती वाड पळय आहा ती भाजप. भुरग्याक कातरोवप ना तें बोबली कातरोवप ना वाड कातरोवप ना. तेजे भाजून ती तळ भुरग्या कडेन जीव पडलो. अशें एक रक्के माण्या विजयकांत म्हणून. मागीर तो भुरगो जावप मागीर ती कापप तेचे पयलीं कापप ना. दोतोराक हांगा नर्शी हाडले पसून नर्शी करून पसून म्हाका येलां सकयल. नर्शी कडेन जायना जालें बस गेली सांग्यार व्हरपाक तें म्हाका येवन येयलें आनी तूं पूण पळय म्हणून. हांवें मागीर कितें करपाचें केलें आनी भायर काडलें. मागीर ताय पेट्टात बस मागीर बंद केली आनी हांवें तो पार्ट हें करून दिले कितें 5 रुपये. पयलीं हांगच्यान कुट्टी सांगपा हाडलें कुट्टी हाडलें सेंटर हांगच्यान बशीर वचपाचें तांकां सांगपाचें तो 12 आनी 8 आनी कितलें मेळटालें योग पार्ट केलें जाल्यार. इतलें म्हाका करी आनी इतलें हांवें केलें बाबा.
खूप लोकांना हे आशीर्वाद घेतला आणि लोकांक सालवार बी आई गेल्यात आनी आत्तां पसून लोकांक कसले कामां हांवूच जाय पूण आतां म्हाज्यान जायना म्हणटू वचपाक करपाक हें करपाक. During those times, when hospital access was minimal, she was the first and most reliable help for expectant mothers. Her dedication and selfless service earned her several felicitations from the government and various organizations. Now at 85 years old, Ai has stepped back from her work due to age and health issues. Ironically, she now struggles to access medical care herself, the nearest hospital being nearly 30 kilometers away in Sangam. आता पळोवपाक गेले जाल्यार ती जाणटी जाल्ली आसा आनी तिकाच दोतोराची गरज आसा. हांव कित्याक म्हणटा काय म्हणटले तुमी, कारण नेत्रावळी ह्या भागांक खंय तरी दोतोराची गरज आसा, एक हॉस्पिटलाची गरज आसा. कितेंय कोणाक जालें जाल्यार हांगच्यान सांग्यार एक 25 ते 30 किलोमीटर अंतराचेर तांकां वचपाक पडटा. तशेंच सांग्यारय बी फॅसिलिटी सारक्यो ना, ते खातीर तांकां मडगांव धाडटात. सो हें सगळें जाता ते खातीर ती म्हणटा की नेत्रावळी भागांक खंय तरी एक 24 वरां दोतोर आसपाक जाय, एक हॉस्पिटल आसपाक जाय. आमी वजीण म्हणून काम केलें, आमचे लोक विश्वास धरताले, पूण आतां आपुणूय बी खंय ना. सो दोतोरांनी खंय तरी हे ज्यो बाळणपण जातात ही खंय तरी केअर घेवपाक जाय ह्या ती सरकारा कडेन मागणी करता की नेत्रावळी भागांक एक खंय तरी हॉस्पिटल जावचें, जेणे हे बायलो ज्यो आसा गांवांनी रावपी आसात त्यो पयस हॉस्पिटला कडेन न रावता डिलिव्हरी टायमार, त्यो खंय तरी आपल्याच घराक रावन बरी ट्रिटमेंट घेतली आनी बरी समाजा खातीर काम केलें म्हणटा कितलेशेच पुरस्कारय मेळ्ळ्या. सकल सेंटर आसा पूण हें दोतोर ना, सेंटर आसाच पूण दोतोर ना. पात करपाक जाय, कितें करपाक जाय, कितें करपाक दोतोराची गरज आहा हांगा. दोतोरा गरज आसा, आमचे हा दोतोर जायो, एक पात करपाक दोतोर जायो. पण तो केरळकार म्हणटा तो म्हाज्या वांगडा लिपूच जायना जाल्यार तेका लोक मागीर व्हरत तेका. पूण तो कितें करी, तो कितें काडटा काय करता, पण हांवूच करी सगळें. हय पूण बायलांक खरो न्याय मेळटो जाल्यार हांगा डिलिव्हरी जावपाक जाय न्ही. हय आनी जावपाक जाय हॉस्पिटल गव्हर्मेंटाले. कित्याक लोकांक सांग्यार वयचें पडटा, सावड्डे वयचें पडटा, बोडगांव वयचें पडटा, आनी खंय वयचें पडटा. प्रत्येक वाटें हांगा जालें जाल्यार लोकांक मातशें बऱ्याक पडली तो. आतां लोक चडसो वयता म्हण तूं भायरूच ऑपरेशन करता, आनी कितें करता, हें करता तें करता. पूण खरें म्हणटा हांगा नेथुर्ल्या एक हॉस्पिटल जाय. मागीर हांव परत नेथुर्ली येयली. नेथुर्ली साकून मागीर त्या लोकांक पात करून मागीर जायना जाल्यार मागीर परत थंय व्हरप आनी हें करी. पूण आतां खरें म्हणटा एक हांगा नेथुर्ल्यान जाय हालेरी पात बी तुमकां लागून जावपाचो. हांगा तसलें कांय ना, पूण हेजे मुखार तुमी करून दियात गव्हर्मेंट, लोकांक बऱ्या पडटलें. आतां आमच्यान कांय जायना, पूण कोणाले पळय सिस्टर बिस्टर कोणाले करतली. Despite her age, she continues to raise her voice for better health care in her village, appealing to the government for a 24-hour doctor and improved hospital facilities for pregnant women in Netravli. Her life stands as a shining example of dedication, compassion, and selfless service, a legacy that continues to inspire generations.